तालुक्यातल्या रस्त्याचे सगळ्या रस्त्याचे 12 तालुक्यांचे हॉटमिक्स कार्पेट घालून बऱ्यापैकी लोकांक रस्त्याचो इन्फ्रास्ट्रक्चर मेळटलो. आम्ही 19 डिसेंबराक जो जुवारीचो ब्रीज आसा, केबल ब्रीज आसा, 2 केबल ब्रीज आसा, जो 1 केबल ब्रीज जो आसा फोर लेन, तो आम्ही 19 डिसेंबराक आमचे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी यांच्या उपस्थितीक लोकां खातीर उक्त करूं सोदता. त्या प्रमाणे जो एन्टायर गोंयाक जे पत्राडेवी टू वेर्ना हो जो नॅशनल हायवेचो रोड आसा तो सुद्दां आमी डिसेंबराक कंप्लीट करूं सोदता आनी कंप्लीट करतले. वेस्टर्न बायपासाचे 2.5 किलोमिटराचें काम उरलेलें आसा, तेंय आमी सुरावलेचें काम जें आसा तें बेगींतल्या बेगीन आमी हाती घेतलें आनी बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट करतले. लोक मागताले आमकां एलिवेटेड ब्रीज जाय, पूण कांय कारणा खातीर आमकां एलिवेटेड ब्रीज सँक्शन जालो ना. आमी जसो आसा तसो कालवाटाचेर रोड घालपाचें थारायलां, त्या प्रमाणे कॉन्ट्रेक्टर अपॉयंट केला आनी बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट करून वेस्टर्न बायपास लोकां खातीर मुक्त करतले. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. परतून हांव शुभेच्छा दिता म्हाज्या मित्र भावाशनाक, तुजो असो उदरगतीचे तुजी पावलं जी मारल्या, तूं डॅफिनेटली सक्सेस जातलो आनी तुवें जी समजा डिसेंबर म्हटल्यार कामां जावपाची ती तुगेली कंप्लीट जातली. मंत्री बाब, आमदाराक हे वेर्णा बायपासाक 4 फावटी इन्स्पेक्शन कित्या खातीर करपाक पडलें? लोटली कित्या खातीर? इंजिनियरींग सारकें जावना कितें प्रॉब्लम? काही गोष्टी ज्या आसल्यो, कित्याक दोनी सायडी लोक रावता, लोकांची घरां आसा आनी मधोमध तो वेस्टर्न बायपास सॉरी लोटली बायपास काडिल्लो आसा आनी लोटली बायपास काडून लोटलीचो जो हॅवी व्हेकल ट्रक येताले लोकांक त्रास जाताले ते जावचे ना वेर्ना साकून डायरेक्ट जी हॅवी व्हेकल गाडी भायर येतली आनी जालें कितें काही कितें जाता. पूण टायमार त्यो लक्षांत हाडप तें गरजेचें आनी टायमार बाबाशनान लक्षांत हाडलें आनी आमी PWD ताचेर काम केलें आनी आतां तो सुरक्षीत आसा. काही आसता ना न्ही. दुसरें हे पॉट होल्स इश्यू आसा चय, तुमी म्हणटा CM म्हणटा 1 तारखेक नोव्हेंबराचेर हें सगळें क्लियर जातलें म्हण, पूण अशें इंजिनियरांचें हें मत आसा की हें प्रत्यक्षान शक्य जावचें ना म्हण. सो तुमकां कितें सांगपा, ही डेट अशीच बेश्टीच दिवप आसता? प्रॅक्टिकली तेजेर विचार करुनूच दिल्ले आसता. गोंयांत जो पावस आसा तो 5-6 महिने पडटा. हांव पावसाक ब्लेम करना, जवळ जवळ 125 इंच गोंयांत पावस जाल्लो आसा. हांव पावसाक ब्लेम करना. आमचे 2020 2021 जायत्यो आमी कॉन्ट्रेक्टराक वर्क ऑर्डर दिल्ल्यो, पूण 50% काम जालां त्या वर्क ऑर्डरीचे आनी 50% काम पेंडींग उरलां आनी तेच कॉन्ट्रेक्टर त्या वर्क ऑर्डरीचें काम आतां कंटिन्यू करताले. आतां सुद्दां आमी जायत्यो वर्क ऑर्डरी काडलेल्यो आसा आनी त्यो सुद्दां आमी ह्या 2-3 दिसांक एजन्सीक त्या कॉन्ट्रेक्टराक दितले. आमकां होप आसा जें हांवें सांगलां, आमच्या मुख्यमंत्र्यान सांगलां, डेफिनेटली आमी हें पुराय करतले. मंत्री बाबा, आतां हे पॉट होल काडपाक कितले कॉन्ट्रेक्टर कामार आसा रस्त्यार? सद्या कितें आसा, आमी सद्या प्रत्येक म्हणजे प्रत्येक वर्क डिविजनाचें सब डिविजन आसा, प्रत्येक वर्क डिविजन आनी सब डिविजनी कॉन्ट्रेक्टराक अपॉयंट केल्या. जेंकां वर्क ऑर्डर दिल्या तेंकांच सांगलां आमी हे जे पॉट होलाचें काम आसा तें म्हणजे फिलींग करपाचें, ते खड्डे पडल्यात ते तेणीच करपाचें आनी ते करता. आनी जंय आमी वर्क ऑर्डर दिल्ला थंय नवे कॉन्ट्रेक्टर अपॉयंट केल्ले आसा. पूण डेफिनेटली 1 नोव्हेंबर म्हटल्यार सगळे रस्त्याचे जे मेजर खड्डे आसा ते सगळे क्लियर जातले. आज मेरेन कितलेशे खड्ड्याचें काम पर्संटेज वायज आमी सांगतले कंप्लीट केलां, तुमी डेट सांगून? पावसांत कितें जाता, जो मॉन्सून सिजन आसा तेन्ना आमी कितलेय समज फिलींग केलें कित्याक तें कोल्ड बॅच मारचें पडटा आनी फिलींग केलें तें ओपन जाता, मातशें ताप पडपाक जाय आनी ताप पडटरी ह्या विशय सुट्टलो. ताप पडटली कितले अंदाजान कितले पर्संट काम जालां खड्ड्यांचें पुरो? जितले पुरयल्या तितले ओपन जाल्या, सगळ्या कडेन जे जे पुरयल्या ते ओपन जाल्ले आसा, पावसान ओपन जाल्या. बोरयेचो ब्रिजाक आतां तुमी टार घायला, पळय टार जो बोरये ब्रिजाक घातला सामको बोरये ब्रिजाचें कंडिशन सामकें बॅड जाल्लें आनी आमचे कडेन टायमूय नासलो, त्या कारणान आमी ह्या मॉन्सून सिजनाक आमचे प्लांट आमी कॉन्ट्रेक्टराक ओपन करपाक उगडी करपाक लायले आनी हॉटमिक्स कार्पेट घालपाची गरज आसा. हॉटमिक्स कार्पेट घालल्या पळय तेन्ना पासून पावस घडटा आसतना कार्पेट घालता? ना, पावस घडटा आसा घालूं ना, पावसाचें पळोवन वेदर पळोवन ते कार्पेट घालता. पावस घडटा पळय तेन्ना? ना, पावस घडटा तेन्ना घालूं ना, पावस ना तेन्ना घालूं. एव्हरी 2 इयर्स कित्याक घालता? पूण गरज आसली थंय घालपाची, रस्त्याची परिस्थिती पळयली आमी, म्हणून आमी हॉटमिक्स कार्पेट थंय ताबडतोब घातले. अशें म्हटल्यार सगळ्यांक एव्हरी 2 इयर्स घालता. Yeah. Thanks. Very nice.